योकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. वास्को मांगोरिलच्या स्कुलात चोरी. 1 लाख रोख आणि 30,000 रुपया मोलाच्या 4 DVRचेर मारलो हात. पंचायत चलो अभियान सरकारी काय मोगोवपाचे खाजगी अभियान, सांगचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान. प्रश्न विचारपाक गेल्ल्या RGPच्या विश्वेश नायकाक म्हटले दामतलो गळो. सुदीन ढवळीकराची सरकारी दादागिरी, सुदिनाचो काढलो RGPन फोग. मंगळारा अनुभवपाक मेळटले सुके हवामान. खाशेली हवामान बदलाची कसलीच ना शिटकावणी. गोंयांत पळोवपाक मेळटले सुखद वातावरण. आणि आता कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत चोरयो वाडत आसा. वास्को मांगोरिल वाठारांतल्या सांत थेरेझा स्कुलात चोरी जाली. चोरांनी प्राचार्याचे कचेरेंतल्यान 1 लाख रोख आणि 30,000 रुपया मोलाचे 4 DVR चोरले. वास्को पोलिसांनी तपास चालू केला. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. घटण्यो घडत आसत आनी अशीच एक चोरी म्हणटा ती आयज वास्को वाठारांत मांगोरिल हांगा एक सेंट ट्रेझा स्कूल आसा. ह्या स्कुलान चोरी जाल्ली आसा. नियरली 1 लाखाची चोरी जाल्ली आसा. तशेंच DVR थिंगा 4 चोरयेक गेल्ले आसा वर्थ 30,000चे. आनी हे चोरये खातीर एक स्कुलान जी जाल्ल्या कारणान थिंगासले टिचर्स आनी प्रिंसिपल म्हणून ते चिंतेत पडलेले आसा की जर स्कुलांनी आतां अशे चोरयो जावपाक लागल्यो जाल्यार भुरग्यांची सुरक्षे कडेन तांकां चिंतचें पडटलें. हे जे पयशे आहले 1 लाख रुपया ते तेंच्यांनी स्कुलाच्या प्रोग्रामा खातीर हाडलेले. गॅदरींग आहले, तशें थोडे तेंचे प्रोग्राम आहले, हाच्या खातीर तेंच्यांनी ते अरेंज केल्ले. आनी त्या भायर हे जे प्रोग्राम थोड्या दिसांनी जावपाचे आहले. सो हे जे पयशे तेंच्या प्रिंसिपलाच्या कॅबिनांतसून हे चोरयेक गेल्ले आसा. तेंचे DVR कॅबिनांतसून चोरयेक गेल्ले आसा. आनी जे CCTV फुटेज जी टिचरीक गावतली जावं पुलिसांक गावतली हेच्या खातीर ते तेंच्यांनी चोरयेक गेल्ले आसा. सद्या प्रिंसिपलान पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा आनी फुडलो तपास हो चालू आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. बाबा उमेदवार पार्टी ठरयता, तो हांव ठरयना. लोकसभा वेंचणुकेचे उमेदवारी खातीर सुलक्षणा सावंताचें नांव चर्चेत आयलां. तुमचें कितें म्हणणें? ह्या पत्रकाराच्या प्रश्नांक प्रमोद सावंतान दिल्ली जाप. गाडयेंत बसता बसता CMान ही जाप दिली खरी, पूण कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या आदीं ज्या प्रकल्पाचें उक्तावण करपाक सोदता ताची वळेरीय दिली. दक्षिण गोंया खातीर भाजपाची सुरवेची वळेरी तयार जाली त्या वेळार सगळे दादलेच आसले. दामू नाईक, नरेंद्र सावयकार, बाबू कवळेकार, दिगंबर कामत अशे. नारी शक्ती सन्मान बी सगळे आसूनय. पूण अचकीत केंद्रांतल्यान सुचोवणी आयली आनी मुख्यमंत्र्याची घरकान्न सुलक्षणा सावंताचें नांव फुडें आयलें आनी राजकारणान मोडन घेतलें. तिच्या नांवार मोल लागली ना, पूण तिका संद मेळूं येता अशें म्हणटात. बाबा पार्टी ठरयता हें हांव ठरयना. पण त्यांचंही नाव आलं ह्या जाताना. पार्टी कोणाची डिस्कस लोकसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता लागू जावचे आदीं साखळेचे गर्ल्स हॉस्टेल, प्रियोचे प्रायमरी स्कूल, परवरेची डायट बिल्डिंग आनी 2-3 प्रकल्पाचे उक्तावण जातले अशें CM सावंतान सांगले. आयकात. GSIDCची बोर्ड मिटींग रुटीन GSIDCची बाकीची सगळी कामां रिव्ह्यू घेवप, ती कंप्लीट करप. बरेचशा प्रोजेक्ट जे पळय आमचे इनॉग्रेशना खातीर आसा. आमी एक हॉस्टेल कंप्लीट केला सांखळे पियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन. प्रायमरी स्कूल आसा ताजें इनॉग्रेशन आसा.
नीव आमच्या ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगेचो फावंडेशन स्टोन आसा. अशा पद्दतीचे रुटीन मंथली GSIDC मिटींग, बट तातूंतल्यान नवे प्रोजेक्ट आनी जुने प्रोजेक्ट कंप्लीट करप आनी बाकी सगळ्या कामाचो रिव्ह्यू घेवप अशें एकंदर अजेंडा आयच्या GSIDC आचारसंहितेच्या पूर्वी कुठली उद्घाटन होण्याची शक्यता आहे? आचारसंहितेच्या पयलीं एक 2-3 म्हणजे गर्ल्स हॉस्टेल ॲट सांखळे, प्रियोर कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक प्रायमरी स्कूल ताजें इनॉग्रेशन, ताज्या भायर आनीक 2-3 प्रोजेक्ट आसा जे आनी आमचे डायट बिल्डींग एट पर्वरी ताजें इनॉग्रेशन आसा. ताज्या उपरांत आनीक 2 प्रोजेक्ट कितें तरी रिमायंड म्हाका याद जायना, बट अशा पद्दतीन प्रोजेक्टाची 13-14 तारखे पयलीं जातले. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भाजपाचें सरकार दादागिरीचें सरकार. उणीर रामाच्या देवळा कडेन सिवरेज प्रकल्प हाडपी ढवळीकारूच खरो समाजाक कलंक. बांदोड्या सुदीन ढवळीकारान विश्वेश नायकाक दिल्ले धमकेचेर RGPन खर प्रतिक्रिया दिल्या. बांदोड्या जाल्ली कार्यावळ सरकारी आसली काय भाजप मोगोवपाची तें मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट करचें अशें RGPन मागलां. भाजपा सरकाराची विकसित भारत विकसित गोवा अंतर्गत पंचायत चलो अभियान गोंयांत चल्ला. बांदोड्याच्या इव्हेंटाक विश्वजीत राणे आणि सुदीन ढवळेकर हजर असले. आदी सांगले प्रश्न विचारात, पूण शेवटाक प्रश्न विचारपाक वेळच दिलो ना. देखून लोकांनी प्रश्न विचारपाक सुरवात केली. RGPच्या विश्वेश नायकानय प्रश्न विचारलो. त्या वेळार सुदीन ढवळेकरान खंय ताका धमकी दिली. थंय घडिल्ल्या एकूण प्रकाराचेर RGP रिएक्ट जाल्यात. पळयात. पंचायत चलो अभियान हो BJPन हाडलेलो आसा. हो आयज क्लियर कट दिसून येता की एक इव्हेंट जाल्लो आसा, PR एक्टिविटी BJPची. तितून जो सुदीन ढवळेकर आसा, मिनिस्टर सुदीन ढवळेकरान तुमी पळयलां आसतलें माचे वयल्यान देंवलो सकयल. जेन्ना विश्वेश आमचो आसलो, विश्वेशा फुडें येयलो आनी ताका म्हणलो आपूण तुज्या गोवा धांवतलो म्हणून. हें जें विधान आसा म्हटल्यार आयज खंय पावल्लें आसा. मिनिस्टर देंवता सकयल जेन्ना तो मामलेदारा कडेन आनी पुलिसा कडेन उलयतालो तेन्ना थंय येवन ताका धमकी दिता की आपूण तुजो गोवा धांवतलो आनी तेजे जे कार्यकर्ते आसा ते उडोवन येता. म्हटल्यार हें जें आसा हेजो आमी निशेध करता. कारण अशें चालू जाल्लें आसा की आयज दादागिरीचो जो सरकार आसा हो BJP सरकार जाल्लो आसा. इतलें आनी एक तेणें स्टेटमेंट केलो की जो विश्वजीत राणे मिनिस्टर आसलो तेणें सकाळी फुडें 7 सुमार आपणाक फोन 6:45 सुमार फोन मारलो म्हणून की RGचे कोण तरी येवपाचें आसा म्हणून आपूण येयना म्हणून. आतां विश्वजीत राणे RGक भियाला हो तुवेंनूच सांगलें कित्याक ताका RGचे येवपाचें आसा म्हणून येवंक सोदना म्हणून. आरे RGचे येवपाचें आसा, RGचे येतले, सगळे येतले, गोंयकार सगळे येतले आनी प्रश्न करतले. जो तुमी मोहीम ओपन केल्ली आसा ते मोहिमेक जाप दिवपाक जाय. तुमी समज बेश्टेच ओपन करता, नांवा पुरती करता, एक PR एक्टिविटी म्हणून करता, जाल्यार ती PR एक्टिविटी आमी एक्सपोज करतले. कारण तुमची मोहीम आसा नाल्यार तुमी ऑफिसान करा, तुमच्या जावं ओपन मिटींग करा, BJPची मिटींग करा. तुमी सांगले की आनीक जो सुदीन ढवळेकरान आनीक स्टेटमेंट केलो की हे जी हें आसलो प्रोग्राम आसलो हो MGPचो आनी BJPचो. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलें आयज मुख्यमंत्र्यान जाप दिवपाक जाय, हेजो उत्तर दिवपाक जाय हो खरेंच प्रोग्राम BJPचो काय MGPचो काय कितें. आणि आता ऐकात RGPचो थळावो फुडारी विश्वेश नायक आणि RGP सुप्रिमो मनोज परबाची उज्जो रिएक्शन. जेन्ना तेणें आमकां पळयलें तेन्ना कितें तरी तो PIक सांगून गेलो थंय, तें आमी आयकुना. पूण जेन्ना वयर गेलो ढवळीकर उलोवपाक येयलो तेन्ना पयलींच तेणें स्टार्टींग नांव घेतलें की RG हांगा येयल्ले आसा, तेंचे क्वेश्चन बी हांगा कोण आयकचे ना. अकस्मात सगळें चेंज केलें तेणें. तेन्नाच जेन्ना सारकें एक्सप्लेन करताले फूल व्हिडियो तितून आसा सगळें तेन्ना एक्सप्लेन करताले अकस्मात ढवळीकर येयलो थंय आनी ए कितें जालां तुजें हेका कितें जालां आनी गळो दवरून ते फाटल्यान फोटो दिसता ते म्हणपाक गळो दवरून हांगाच मूठ दितलो म्हणून हो तेजो स्टेटमेंट आशिल्लो. तेन्ना हांवें ताका डायरेक्ट सांगलें की यो दाखय तुजी कापस्ताद दाखय. आनी PI साहेब आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट केलें तुमी ताका हाडूं नाका, म्हाकाय हाडूं नाका, हांव ताका हातूच लायना. तेणें येवन म्हाका हात लावपाचो, हांव ताका हात लायना म्हणून. आनी मागीर थंयचे जे मनीस जे फुरफुरताले तितून खुबशे पंच आशिल्ले. हे पंच असले मनीस तो आयज संस्कृतीची भाशणां करता. हे तेजे वांगडा बरोबर पंच आशिल्ले. तेंच्यांनी एक टायम 95 सुमार जेन्ना शशिकला ताई काकोडकर ही आमचे दिवगन भाऊसाहेब बांदोडकर हेजी चली हेच तितून भितर आशिल्ले ते तेंचेर तांतयां मारलेली. आनी आयज बाकीचे सगळे एका कोण ते सोडून गेले पूण ते आजून बरें तेजे कडेन आसा. तेन्ना कळटा कोणाची संस्कृती आनी कोणाचे
कोण खंयच्या लेवलाचो मनीस तो थंयच्यानूच कळटा. काल तो आमकां म्हणटा की समाजाचेर आमी कलंक म्हणून. हो सुदीन ढवळीकर जो उनीर गांवांत राम मंदिर आसा, मारुदेव आहा, त्या देवा कडेन त्या देवाच्या स्थानाक तेंकोन सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडटा. आपल्या फायद्याक लागून, आपल्या कमिशनाक लागून हांव म्हणटा हो सुदीन ढवळीकर गोंयच्या पूर्ण समाजाचेर कलंक आसा. मडकयच्या लोकांक गुलामगिरीन घालून, लाचारीन घालून त्यांच्या भविश्या कडेन खेळ करपी हो सुदीन ढवळीकर ह्या समाजाचेर कलंक आसा. रोडाचेर जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो, हजारांनी भुरग्यांचो जीव घेवपी, हजारांनी भुरग्यांचे फॅमिली काबार करपी, गोंयकारांचे कुटुंब उद्ध्वस्त करपी हो सुदीन ढवळीकर ह्या समाजाचेर कलंक आसा. गोंयच्या बायलांक उदकाक लागून आपल्या कमरेर कोळसुले घेवन, तकलेर कोळसुले घेवन, बालदे घेवन किलोमिटर चलोवपी, टँकराची वाट पळोवपी, रातभर उदकाक लागून जागरणां करपी बायलांक जेणी त्रास केला हो सुदीन ढवळीकर, तेका लागून आमच्या समाजाचेर कलंक आसा. प्रत्येक फावटी दल बदलून सपोर्ट दिवपी, प्रत्येक गव्हर्मेंटान मिनिस्टर आसपी आनी मिनिस्टर आसून लूट करपी हो सुदीन ढवळीकर ह्या समाजाचेर कलंक आसा. आनी दोगांयनी प्रूव केले, काल दोगांयनी प्रूव केले की हे आरजीक कितले भियाता ते. आरजी सदांच म्हणटा की आमी गोंय गुलामगिरी मुक्त करतले, लाचारी मुक्त करतले, आनी आमकां तरी आयज प्रावड फील जाता की येदे व्हडले मिनिस्टर कितली वर्सां, 15, 17 वर्सां, 20-25 वर्सां आमदार आसात, जे आपूण केन्नाच पडचे ना म्हणून उमेदीन आहात आनी उमेदीन रावतात. त्यांच्या पांया पोंदची जमीन आमी हालयल्ली आहा. हो ढवळीकर म्हणटा की आमच्या पांया पोंदची जमीन हाडला म्हणून, जाल्यार सांगपाक सोदता की ह्या ढवळीकराच्या पांया पोंदची जमीन आर्जीन हालयल्ली आसा. ह्या विश्वजीत राण्याच्या पांया पोंदची जमीन आर्जीन हालयल्ली आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी संगीता ओली. पिळगांव ते सारमानस जोडपी रस्तो निमाणे प्रत्यक्षात येवपाचो आसा. वाठारांतल्या लोकांक फेरये कडेन वचपाक तशेंच आमोण्या सावन येवपी लोकां खातीर खूब म्हत्वाचो हो रस्तो. ह्या पारंपारीक रस्त्याक लागून आदी सावन लोकांची मागणी आसली. ह्या रस्त्याचें काम सुरू केलां. दिवचलचे सारमानस फेरये कडल्या रस्त्याच्या कामाक सुरवात जाल्या. पिळगांव ते सारमानस मजगतीचो पारंपारीक रस्तो कांय कारणांक लागून अशीर जाल्लो. अपघात वाडपाक लागिल्ले, एकल्याचो बळी गेलो. शेवटाक ह्या कामाक सुरवात केल्या. 90 लाखांच्या ह्या प्रकल्पाक सुरवात जाल्या. ही जी आमी वाट पळयतात ती जी पारंपारीक वाट पिळगांवकारांची, तशेंच आमोणच्या लोकांची जी व्हळी पिळगांव सायडीक येता तेंची बी पारंपारीक वाट, सारमांचे वयल्यान पिळगांव येवपी वाट सादारण 1-2 किलोमिटर आसतली. म्हणून ही पयली आमकां कळ्ळा की ही मोठी वाट आसली आनी एक तांची ह्या वाटेक लागून एक पारंपारीक तशें भावनीकूय तेंचे जे नाते आसा ते ह्या वाटे खातीर आसा, पिळगोकारांचे तशेंच सारमांचेकारांचे. पूण कित्याक कारणाक लागून ही वाट बारीक जायत रावली आनी सामकी धोकादायक जाल्ली. खुबश्या वेळार ह्या वाटेर एक्सिडेंट जावन मोठ्या प्रमाणान कोणाक इजाय जाल्ली. तशेंच आमकां कळ्ळां की एकट्याचो जीव गेल्लो ह्या वाटेर उदकान पडून. पूण आतां आमी बी खूब फावटी 365चेर दाखयल्लें आसा की ही वाट सामकी गरजेची आसा पिळगोकारांक, तशेंच जे सारमांचेर फेरी खातीर वतात आनी सारमांच्यो फेरी कडल्यान पिळगांव येतात तेंच्या खातीर. पूण खुबशीं वर्सां जालीं हांगा ह्या वाटे खातीर कांयच जायनासलें. कित्याक लागून जायनासलें हें कांय कारणां आमकां कळूंक ना. पूण आतां जे आमदारान स्टेप घेतला आनी ताका लागून ही वाट आतां सुरक्षीत जातली. एक सादारण 90 लाख मोडून हांगासर जी रिटर्निंग वॉल जातली, तशेंच सुरक्षीत असो रस्तो जातलो. खातीर जे लोकांचे होळी तशेंच कळस जो पिळगांवचो वता सारमांचेर तो सुरक्षीततेन वयतलो आनी जे ये वच करतात सारमांचे वयल्यान पिळगांव सायडीक तांकां बी सुरक्षा जातली. आतां पळया केन्ना काम सोंपतलें आनी लोकांची जी वेवस्था आहा ती जातली. शिरोडकर सर, तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, मयांतलो खंयचोय ही प्रोजेक्ट आमी जर जेन्ना घेवन वयता स्वता तेन्ना न पळयता तेंच्यांनी मंजुरी दिल्ली आसा. अशा तरेचे जे
झुकते माप ह्या मय मतदारसंघा खातीर तेंच्यांनी दिल्लें आहा. ताका लागून हांव मयच्या जनतेच्या वतीन तांकां चडांत चड आभार मानता. हो जो प्रोजेक्ट आसा हांगासर 180 मिटर लांबीचो हो रस्तो जातलो, रुंद जातलो. रस्तो म्हणूंक शकना आमी की एके वाटेनसून रिटर्निंग वॉल, कंप्लीट कॉन्क्रीट रिटर्निंग वॉल जातली त्या पुला पर्यंत, आनी ही सुविस्कर अशी 2.5 मिटर रस्तो रुंदी जातलो. आनी हेजो लाभ आमच्या पिळगांव वासियांक तशेंच सारमानीच्या वासियांक सगळ्यांक मेळटलो. देवाची वाट सुखरूप जातली. देवादिकान नटलेलो हो गांव. ह्या गांवांत जे सण परबी जाता तेन्ना हेवटेंतले लोक तेवटेन वयता, तेवटेंतले लोक हेवटेन येता, आमोण्याचे सुद्दां लोक हेवटेन येणारे अशी हांगासर प्रथा आसा. ताका लागून ही सुखरूप जाता वाट. 90 लाख रुपया खर्च करून इन्क्लुडींग GST अशा तरेचो हो प्रोजेक्ट आयज आमकां हांगासर चालू करूंक मेळटा. म्हणून पयल्यान पयलीं आमचे पिळगांवचे सगळ्या देवतांचे हांव आभार मानता. त्यांच्याच आशिर्वादान आमकां हें काम करपाक आयज हांगा मेळटा. वाट एक इतली गरजेची आसली. ह्या वाटेक लागून लोकांनी आमकां अक्षरशः आमी रडले हे ग्रामसभेक. फक्त लोकांक इतले आमचे हांगासर त्रास जाताले आनी हांवें सुद्दां चिंतूंक नासलें की इतली भाई आमच्या इतली खटपट करून ही वाट अशें हांगासर इतले बेगीन करतले हे आमी केन्नाच विचार करूंक नासलो. पूण जेन्ना आयज हो टायम जेन्ना येयलो तेन्ना म्हाका काळजांतसून म्हाजें खरेंच भरून येयला आयज म्हाज्या ह्या गांवाक लागून. जे रातच्या टायमाक लोक हांगासून कामाक वयताले पळय अक्षरशः थंय रावन ते आपल्या जिवाची हे करिनासतना हे सायडीनसून येताले. परसून जेन्ना हांगा वयताले तेन्ना तशें सोदीत सांगताले मॅडम आमची वाट मातशी पळया, आमकां ती खूब गरजेची आसा. हे वाटेन जर आमी हांगासून गेली जायत जाल्यार आमकां आमी मातशें बेगीन पावता घरा. आनी फेरयेकूय वयता नाल्यार घरा कामांकसून येतना घरा मातशें आमी बेगीन पावता. म्हणून तुमकां रिक्वेस्ट करता म्हणटाले सोदीत की ही तुमची वाट मातशी आमची करून घ्या. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि निखिल जल्मी. अपघातांच्या वाडट्या आंकड्याक लागून गोवा कॅन दर एक वाठारात सेफ्टी ड्रायव्ह करता. मडगांव आणि नावेली जंक्शनाचेरूय सेफ्टीचेर गोवा कॅनाचो जागर जालो. मडगांवचो ट्रॅफिक सेल आणि RTO सयत गोवा कॅनान मडगांव आनी नावेली जंक्शनार येरादारी जागृताय करपाक ड्रायव्ह काडलो. प्रवाशांनी येरादारीचे नेम पाळचे ह्या हेतान ही ड्रायव्ह काडल्या. तशेंच दर एका पंचायत आनी नगरपालिकेन 30 मार्चा पयलीं येरादारी व्यवस्थापन समिती नेमची अशें गोवा कॅनान मागला. नॅशनल रोड सेफ्टी मंथ पण आम्ही मनयता. हे फूल म्हयनो तरेतरेच्यान आमी एक्शन केल्लेले आहा. आज हो एक्शन आमी मडगांव करता. मेन कारण कितें लोकांक परत रिमाइंड करपाक की आपले ड्युटी, आपले रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपले ISMाक हेल्मेट घालपाचे, स्ट्रॅप घालपाचे, सीट बेल्ट घालपाचे. कित्याक आज कितें जातलें म्हण कांय सांगूंक शकना. कितले एक्सिडंट आमी पळयता. बरो तरेच्या फाटल्यान धोके पडले. रेंट कारचे टुरिस्ट कितले गोंयांत आसा. सो सेफ्टीचेर आमी स्ट्रेस करता आनी ताका लागून आमी मुद्दम डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी ट्रॅफिक पुलिसाचे हेल्प मागले आयज हे ड्रायव्हराक जॉईन जावपाक. कित्याक तांकांय सांगपाक आतां फायन कितले आसा म्हणून. आयज आमी पळयता की दर दीस एक जाल्यार 2 जाण मरतात आनी ही परिस्थिती सुदारतले जाल्यार आमी सगळे पंचायतीक आनी म्युनिसिपल कावन्सिलाक आमी रिक्वेस्ट करता बाय 31 मार्च तुमच्यांनी रोड सेफ्टी आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट कमिटी काडचे आनी आपले गांवचे रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेवचे. 191 पंचायत आनी 14 म्युनिसिपालिटी जे आसा. आयज आमी चीफ ऑफिसर मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलर मेळ्ळे. तांकां परत आमी रिक्वेस्ट केले की कमिटी स्थापन करून तेंची एक्टिविटी चालू करचे. कित्याक आयज आमी कितलेशे एक्सिडंट जे पळयता ते काही सायनेज ना म्हणून रस्त्याचेर एन्फोर्समेंट जाल्लेले आसा. असे खुबशे विशय आहा जे म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत एक्शन घेवपाक शकता.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. मंगळारा सुके हवामान अनुभवपाक मेळटले. खाशेली हवामान बदलाची शिटकावणी नाशिल्ल्यान गोंयांत सुखद वातावरण पळोवपाक मेळटले. तापमान थीर उरतले. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 31 आनी 22 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. आनी आयचें हें कोंकणी खबरां चित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.